उत्पत्ती टू उघडापण, देवाच्या दुवांचे चित्रण. या वळेरीच्या तिसऱ्या अंकड्याक स्वागत. बायबल स्त्रियांक बारीच कीळ दृश्टेन पळयता. हो वाद सारको न्ही. थंयसर जायत्या आदर्शप्राय स्त्रियांचो उल्लेख आसा. बऱ्या सालिसो अप्रतिम देखीच्या स्त्रियांक होगळसिल्लें, तांचें गुणगाण केल्लें. अशें देवान कशें दादल्याक आनी स्त्रियेक समान रचलेंगी, तशेंच वा तसलेंच समानपण राखून व्हरूंक आसा म्हूण आमकां आपोवणें दिवचें आमी पळयलें. ह्या पाठतळार आमचें अध्ययन आमी मुखारून व्हरया. आनी तिसऱ्या अंकड्याक तुमकां स्वागत. हांगासर बायबलांतल्या स्त्रियां विशीं जाणा जावचे पयलें ह्याच विशयाक लक्ती जाल्ल्या थोड्या जराल विशयांचेर जाणवाई आपणावया. आनी उपरांत एकेकच स्त्रियेक घेवन तांचे विशीं शिकया. तर मुखार या. आयचो विशय देवाचें मुखामळ, दी इमेज ऑफ गॉड. कितें तें? बायबलांतलीं उतरां हांव तुमचे मुखार दवरतां. देवान म्हळें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मास्तल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मनजातीचेर आनी धरणीर चलतेल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोरो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मास्तल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया. कडी जावन हें वाचप उत्पत्ती ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायांतलें वळी 20 आनी 7 20 आनी 8. मनीस कोण? ते खंय तावन आयल्यात? ही मनशाच्या उगमा विशीं थोडी मुळावी सवालां. ह्या सवालांक उत्पत्ती ग्रंथांतल्या वाचपांत आमकां जाप मेळ्ळी. आनी ही जाप सादी आनी सीदा आसा तरी हातून मनशा जिविताची घनता कितें तें स्पश्ट जाता. मनशाक ही घनता खंय तावन येता? देवा तावन. कित्याक ताका ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां. ताचें तें देवाचें सारकें आसा. देवान ताच्या योजनांत मनशाक ताच्या सगळ्या सृश्टीचो कुरो कसो रचला. क्राऊन ऑफ क्रिएशन. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. आतां पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतराचो अर्थ कितें? हें सारकें आनी स्वरूप खंयच्यान आटापता? सारकें कित्याक उपकारता? हिब्रू भाशेचो सालेम म्हणल्या शब्दाक इमाज वा सारकें वा प्रतिमा म्हणलो अर्थ आसा. मनीस कोण? ना दिसत्या देवाचें दिसतें रूपचो मनीस. दाखल्याक पळया, हर सरकारी कचेरींनी राष्ट्रपतीची तशें प्रधानमंत्रीचें पिंतूर आसता. तशेंच फिरगज दफ्तरांत पापसाहेबाचें आनी गवळी बापाचें पिंतूर आसता. आनी तांकां पळयतना आमी
कोणाच्या हाताखाला साव तें स्पश्ट जाता. लौकीक रितीन आमी प्रजाप्रभुत्व रितीन विंचून आयिल्ल्या मुखेल्यांकाल सरकाराकाल आसाव तरी धार्मीक जावन आसचे आमी आमच्या धर्माच्या मुखेल्यांचे मुखेलपणी मानता. ती इमाज वा ते पिंतूर तो मनीस न्हय, पूण ते रुपणे आमकां ताचो उडास हाडटा. दिसत्या संवसारांत देव ताचे हाजीरपण, ताची रचना प्रतीक जावन मनशा मुखांतर कळीत करता. जो कोण ह्या रुपण्याक वा मनशाक गौरव दिता तो त्या रुपण्याच्या रचनाराकच मान दिता. जो कोण ह्या रूपकाराक अपमान करता तो ते रूपकार प्रतिनिधित्व करच्या व्यक्तीक वा सत्तेकच अपमान करता. सोंप्यान सांगचें तर जर आमी मनशांक मान दिता तर आमी त्या मुखांतर देवाकच मान दिता. जर आमी मनशाक अपमान करता ते आमी देवाकच केल्ले अपमान जाता. म्हज्या ल्हाना भावांक भयणींक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. जेजूचीं उतरां हांगासर आमी उगडासाक हाडयेत. आतां सवाल, देवाक कूड आसा? देवान ताच्याच सारक्याचो आनी सुरूपायेचो मनशाक रचलो. म्हणटना आमकां कूड आसा तर देवाकी कूड आसा गी. देव जावन आसा आत्मो वा स्पिरीट. तशें आसता ताचे रुपणे आत्मीक. मनशांतय आसचें देवाचें रुपणे मनशान संवसारी आनी भौतीक संगतीतावन सर्गी संगतीतेवशी आपणाचें मन उबारशें सकत दिता. देवाच्या रचनेंत सहभागीदार जावचें आपोवणें जोडलेल्या मनशान धणीपण चलयचें सोडून खंयच्याच संगतीक वा वस्तूक गुलाम जावचें न्हय. दुसऱ्या उतरान सांगचें तर देवान मनशाक ताचे लागीं एक विशेष आनी लक्षिल्ल्या संबंधाक आपयला. आतां आनी एक सवाल, देव दादलो गी. पळया, देवान मनशाक ताच्या सारक्याचो रचला आनी ताका दादलो आनी बायल करून रचला. हे गुणायेन समजतना आमकां देवा विशीं सांगतच मनशा विशीं जाणवाय मेळटा. संवसारांत एका देवाक पातयेवचे धर्म आसात. खंयचे ते? जुदेव, क्रिस्तांव आनी इस्लाम. उरले जायत्या देवांक पातयेतात, पूण हे 3 धर्म एका देवाक मात्र पातयतात. आनी हे धर्म देवाक दादलो कशें पिंतरायतात. बायबलांत आमी पळयलें तर देवाक दादल्याच्या रुपानच प्रस्तुत केला. पळोवंक गेल्यार देवाक एका लिंगांत, दादल्याचो लिंग खंयचो? पुल्लिंग. आतां देवाक ह्या पुल्लिंगांत पिंतरावचें एक अशीर चिंताप, नॅरो मायंडेडनेस. आनी हें चिंतापू सारकें करच्याकच म्हूण येत. बायबलाच्या सुरवेरेस देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली म्हूण सांगलां. देव दादलो तशें स्त्री वय, देव बापय तशें आवय वय, दादलो तशें बायल दोगांय देवाचें रुपणें जावन आसात. तीं दोगांय देवा कडेन समान रितीन संपर्क दवरूंक शकतात आनी अदृश्य देवाक ह्या संवसारी दृश्य करूंक शकतात. पळया, बायबलांतली दादल्यापणाची तशें स्त्रीपणाची थोडी लक्षणां पवित्र पुस्तकांत आमकां भेटच्या देवातय दादल्यापणाची तशें स्त्रीपणाची लक्षणां दिसून येतात. पूण सडताव जावन आमी स्त्रीपणाच्या गुणांचेर गुमान वरिना. आमी चिंतीन आसता देवाक बापा म्हूण उलो करता आनी ताका माय म्हूण उलो करूंक लज येता वा कश्ट येता. हाका कारण आमचे समाजेंत सालतेरासची रीत,
आमी संवसाराक पळोवची रीत आनी आमच्या मालगड्यातावन देवन आयिल्लो संप्रदाय आनी अभ्यास ह्या पाडतळार आमी एक सत स्पश्ट करूंक जाय. पोरनो तशें नवो तेस्तामेंत सांगाता देवाच्या दादल्या तशें स्त्री दोनी गुणांक महत्व दिता. एकाक महत्व दिवन आनी एकाक नेगारिना. थोडी दृश्टांतां पळया. इसाया प्रवादी देवाक एका आवय भशेन पिंत्रायतना आवयपणाची वडवीक वर्णिता. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तिच्या बाळांक हांडीर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमांत तुमकां बुजोवन मेळटलीं. इसाया प्रवादीची उतरां. दया बायबलाच्या सुरवेर तावन अक्रेक पर्यंत व्हडसो एक विशय. कायंडनेस, मर्सी. पोरण्या तेस्तामेंतांत दया म्हणल्या शब्दाक रेहामा म्हणलो शब्द वापरला. हो शब्द रेहेम म्हणल्या हिब्रू मुळांतावन आयला. रेहेम म्हळ्यार गर्भ म्हूण अर्थ. मनशा कुळांतय देवाक आसचो मोग आनी काळजी दाखोवंक पवित्र पुस्तकाच्या बरयणाराक स्त्रियेच्या गर्भाच्या की उंचलो शब्द मेळ्ळो ना. एक स्त्री एका जिवाक आपल्या गर्भांत स्वीकार करता, आपणाचेंच मांस रगत दिवन पोसता आनी आखरेक जल्माक हाडटा. पवित्र पुस्तकांत देवाच्या संरक्षणे विशीं उलयतना जायते फावटी आवय सुकण्याची सर घेतलेली आसा. जेन्ना आवय मळबार गिदाक वा हेर खंयच्याय आपायाक देखता तक्षण आपणाच्या पिलांक एक विभिन्न आवाज करून आपायाचें सुचन दिता आनी सकडांनी आपणाच्या फाकट्या पोंदा येवच्याक आपयता. पिलां फाकट्या भितर रिगलेन्स थंय तांकां कितें मेळटा? ऊब मेळटा, भद्रती मेळटा. आवयक पयलें आपाय करिनासता वयरी पिलांक ग्रासूंक जायना. म्हजी काकुळट कर देवा, म्हजी काकुळट कर, कित्याक हांव तुका शरणा येतां. विघ्नां सोंपसर तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत हांव आसरो घेतां. किर्तनाची उतरां 50:7 वळ 1. तुज्या थंबांत म्हाका सस्नाक रावोंक दी. तुज्या पाकट्यांचे सावळेंत म्हाका आसरो दी. परत्यान किर्तनकार म्हणटा 60:1 किर्तन 4 वळेन. हांगासर किर्तनकार पाकट्या विशीं उलयतना जे कितें आमी आत्तां चिंताप प्रस्तुत केल्लें तें ताचें तें दिसून येता. म्हळ्यार एका आवय सुकण्यान आपणाच्या भुरग्यांक पाकट्या भितर आसरो दिवचे बरी, ऊब दिवचे बरी, रक्षण दिवचे बरी देवी आमकां दिता. म्हळ्यार तो देव दादलो मात्र न्ही, हांगासर त्या आवयची लक्षण आमकां पळोवंक मेळटा. पळया, जेजूनी असलोचो सर उपयोग केल्लो आसा. ताचें उतरां पळया. ए जेरुसलेमा, जेरुसलेमा, प्रावाद्यांक तूं जिवेशी मारताय आनी देवान धाडलेल्या दुतांक फातरायताय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकट्या भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्यां बाळांक एकठांवंक वा एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशिल्लो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. लुकाच्या ग्रंथांतलीं उतरां. पळय, जेजूची उतरां आनी कोरण्यो सूक्ष्मयेन आमी पळयलें तर थंयसर स्त्रीपणाची लक्षणां धराळ पळोवंक मेळटात. आतां येदोळ आमी कितें पळयलें? पोरण्या तेस्तामेंतांतली थोडी निदर्शनां पळयलीं. आतां नव्या तेस्तामेंताक जेजूची उतरां आनी कोरण्यो आमी पळोवया. जेन्ना तो ताच्या स्त्री शिसांक येया म्हजे सरशी, सुमेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण आपयतना एका आवय थंय आसो हुस्को, काळजी, धरधर म्हणून दिसून येता. जेजून गायिल्ल्यांचे गायी बांदतना, सकला पडुल्यांक उखलतना,
पिडेस्तांक गुण करतना, कश्टतल्यांक बुजयतना देवाची आवयपणाची लक्षणां उक्तडाक येतात. एक आवय बुकेन आनी पुरसाणेन घरा येवच्या भुरग्यांक रांदून दवरून राखता. तशें जेजू रातभर मास्लीदरच्या कामांत व्यस्त आसून थकोन पुरसाणेन आनी निराशेन फाटी येवच्या शिसांक मास्ली बाजून उंड्या सोवें राखता. आखरेक ताणें ताचेंच मांस आनी रगत मनशा कुळाक खाण आनी पिवन कशें दिलें. कशें एक आवय आपणाच्या भुरग्याक खाण आनी पिवन जाता, तशें हांगासर जेजू आपणाकच मनशांक अर्पून एका आवयचें लक्षण दाखयता. देवाचें सारकें एक आवय आनी बापूय, भाव आनी भयण, दादलो आनी स्त्री एकल्यानच देवाक संपूर्ण जावन उगडापें करूंक जायना. हांगासर देवाचें आनी एक रूप उगडापें जाता. देव जावन आसा संबंध, रिलेशनशीप, मनशा मदलो संबंध. एक देव आनी त्या देवतेन ते एक व्यक्ती एकामेका संबंधान आसात. आनी हें सत मनशाच्या रचने वेळाच उगडापें जालां. जो कोण आपणाकच निस्वार्थपणी दिता आनी जो कोण शर्तावीण हें देणें म्हूण घेता, थंयसर देव हाजीर आसा. हांगासर दादलो आनी स्त्री दोगांय समासम, दोगांय समासम भागीदारां. एकामेकाची विभिन्न लक्षणां वा स्वभाव राखून वरचे ते देवाच्या सारक्याचें प्रतिफलन ती करतात आनी देवाची प्रतिनिधी, रेप्रेझेंटेटिव्ह कशें काम करतात. आपणातय आसची स्त्रीपणाची लक्षणां नेगारलें वा कृतकपणी दादलेपणाची लक्षणां आपणावंक प्रयत्न केलें तर ती स्त्री आपणातय आसत्या देवाच्या सारक्याचो विद्रूप करता. जायते फावटी असले घडितां निदर्शनां आमकां पळोवंक मेळटात. स्त्री आसलो दादलो जावंक प्रयत्न करता, दादलो आसलो स्त्री जावंक प्रयत्न करता. तेन्ना कितें करता तो ताचेतय वा तिचेतय आसचें तें देवाचें सारकें आनी रूप होगडावचें प्रयत्न करता. स्त्रीपणाक नेगारलें तर देवाकच नेगारलें बरें. दादलो आनी स्त्री दोगांय देवाची प्रतिनिधी, कित्याक तांकां दोगांयकी ताच्याच स्वरुपायेन रचला. दादल्यान आनी स्त्रियेन दोगांयनी हें सत मानून घेवचें. स्त्रियेन स्त्री जावन संतोषो, समाधान, तृप्ती, गौरव जोडिचे. तशेंच दादल्यान हें तिचें आपोवणें मानून घेवचें. देव बरें करूं. मुखल्या अंकड्यान मेळया.